आम्ही कंटिन्युअसली आमच्या ऑफिसान आम्ही जे मंगळारा आणि आम्ही शुक्रारा ऑफिसान बसता आणि जे लोक आमच्याकडे घेताले विविधशी कामां घेऊन कितली कामां असतात तितली एक काम सारखें इम्पॉर्टंट असता कित्याक आर्थीक मदत ही सारकी गरजेची. थोडे मनीस जे आसा तेजे कडेन इन्कम आसना, तेजे कडेन काम आसना, थोडी जाणटी जाल्लेली आसता, सो तेका लागून फॅमिलीचो सपोर्ट ना, तेका लागून आर्थीक मदत जावं ते घर सारकें करपाक आसूं जावं ते शेताची नाशाडी जावन तांकां म्हणजे कॉम्पेन्सेशन मेळपाक हें आसूं जावं कोणाची स्कूल फी आसूं जावं कोणाक घर सारकें करपाक अशी विविधशी कामां जी आसा ती आमी चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड ह्या फंडा कडेन आमी आमची एप्लिकेशनां घालतात आणि खरेंच गर्व दिसता की म्हाजो जो स्टाफ आसा म्हज्या ऑफिसान जे काम करता प्रणिता आसा थंय आमचे सगळो स्टाफ बेजीक लोक बंदलो आसा हो सगळो स्टाफ तुमची एप्लिकेशनां घेता आनी एप्लिकेशनाची सारकी प्रोसेस करून आमी सीएमा कडेन पावयता आनी सीएमाक रिक्वेस्ट करून ते तांकां कन्विन्स करचें पडटा की खरेंच ह्या आमच्या लोक जे आसा हांकां आर्थीक मदतीची गरज आसा. आनी हांव आयज सीएमाचे व्हडलेपण म्हणटा तुमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजो सपोर्ट म्हाका सदांच आसा जावं ते डेव्हलपमेंट आसूं जावं ते ह्युमन डेव्हलपमेंट आसूं आनी आयज सगळ्याकून व्हडलें आर्थीक मदत जे कंपेन्सेशन आयज म्हाका दिसता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन दिला आमच्या सगळ्यांच्या वतीन मनांत राजांतल्यान तांकां आनी गोंया राज्याच्या सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा. शेतकारा खातीर आमदार हो सदांच तळमळीन काम करता. जे कितें आमचे कितें ग्रेवेन्सीस आसा ते ग्रेवेन्सीस आमी तेज्या कडेन व्हरता आनी तो आपले तरेन आमचे सगळे ग्रेवेन्सीस आसा पळय ते फुलफील करता. आनी आमदाराक शेतकारा खातीर खूब अशी एक आपुलकाय आसा जी तो कसलेय परिस्थितीन आनी केन्नाय आपले कडेन हाड सांगता आनी आपूण ते फुलफील करपाचे एक सामर्थ्य दवरता आपले. आनी आमी पासून एक आमदाराक कसलेंय काम हे करपाक आमी तेका एक समर्थन दितले आनी हेज्या फुडें तेका सुद्दां आमचो एक सपोर्ट जाय जाल्यार आमी तेका फूल सपोर्ट करतले. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार ही शेतकाराची आसा पळय डिफिकल्टी खूब आसता. एकान एक सपना एका दिसा एक डिफिकल्टी आसा जावं ती बीची जावं नाजाल्यार एक नांगरंडीची जावं एक समज भात राखपाची आनी कितें खूब डिफिकल्टी आसा. ह्यो मेन डिफिकल्टी आसली पळय ती हार्वेस्टिंगाची जे प्रायसींग आसा पळय ते आमकां परवडनासलें. सो आमी आमदाराक रिक्वेस्ट केली की हे हार्वेस्टिंग आसा मशीन तेजो एक सबसिडायज रेट आनी सुबेज सबसिडायज करून दिवपाक ते आमी एक निवेदन आमदारा कडेन दिल्लें. आमदारान आमचें निवेदन व्हरोन आमकां व्हेल्लें सीएमा कडेन. मागीर थंयच्यान आमकां एक नेक्स्ट इयर म्हणजे कालच्या वर्सा आमकां एक सबसिडायज रेट मेळोन एक रिलीफ मेळ्ळी खंय तरी. आनी जे आतां कितें लुकसाण जालां पळय ते आमदारान आपल्या स्वता दोळ्यांनी वचोन पळयलें. कोण सोंपेपणी असो पळयना. घरा कडेन एक ऑफिसान बसून पेपर वर्क करता आनी आपआपल्याचे विचार मांडटा. आमदार सकाळी जेन्ना आमचे शेतां पडली पळय तेन्ना सकाळी वचोन आपूण स्वता सगळे सर्वे करून आनी जेन्ना ताका कळ्ळें की शेतकाराची डिफिकल्टी कितें आसा पळय ताका लागून ह्या आमदारान आमकां हे एक अशी रिलीफ कशी दिली की एक फूल थंय पाकळी आपली तेणें आपले सहकार्य केले. तेज्या बद्दल हांव आमदाराक खूब धन्यवाद म्हणटा.